नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जस्टिस फर्दीन रिबेलो आयज परत एकदा पत्रकारांच्या फुडें आयलो आनी ताणें फुडली कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतली ती सविस्तरपणान पत्रकारांक सांगल्या. 17 तारखेक म्हणजे 17 जुलय ह्या दिसा TCPचेर एक मोठो भव्य मोर्चा काडपाचें ठरलां आनी ह्या मोर्चाक गोंयभरांतल्यान सगळे कडल्यान लोकांनी येवन ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवचो अशें आवाहन तांणी केलां. तांणी सांगलां की आमी सरकाराक मुदत दिल्ली, 39A संदर्भात निर्णय कितें तो घेयात, 17A, 17 बाकीचे जे सेक्शनां आसा 2 ह्या संदर्भात कितें तरी ठोस निर्णय जाय. कारण मॅटर कोर्टांत आसा आनी मॅटर सबज्युडिस आसा हें कारण दिवन हांगचो TCP मंत्री अनेक नवे जे काही प्रपोजलां येता ती पास करत आसा आनी ओवरऑल ज्या गजाली खातीर आमी आंदोलन करता त्या आंदोलनाचो हेतू खंय तरी फाटी पडटा अशें आमच्या लक्षांत येवपाक लागलां. आयज ताणें काही अशे गंभीर विशय उगडे केले आनी फुडें हाडले. तातूंत एक विशय जो तांणी सांगलो की जो कायदो आसा, जो प्रस्तावीत कायदो आसा तातूंत एक गजाल स्पश्ट आसा, म्हणजे 39A चो सुद्दां जर विचार केलो जाल्यार तांचें म्हणणें अशें की 20,000 स्क्वेअर मिटराच्या वयर जर जागा ही डेव्हलपमेंटाक दिल्ली आसत किंवा ते प्रपोजल जर सरकारान पास केल्ले आसत जाल्यार ताका एक वेगळो प्रोसिजर आसा. ताका अशे तडकाफडकी हो निर्णय जो एकतर्फी निर्णय जाता TCP घेता तसो घेवपाक मेळना. ताका खुबशीं डिपार्टमेंटां जी रिलेटेड आसा ती तातूंत PWD आसतलें, तातूंत रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसतलें, तातूंत एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसतलें, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी बाकीची सगळीं डिपार्टमेंटां हांकां वांगडा घेवन हें डिसिजन, अशे तरेचें डिसिजन हें मंत्रिमंडळ बैठकींत घेवचें पडटलें. कारण एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ही मुख्यमंत्र्या कडेन आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्ट्री ही दुसऱ्या एका मंत्र्या कडेन आसा, बाकीच्यो ज्यो मिनिस्ट्री आसा त्योय ज्यो रिलेटेड मिनिस्ट्री आसा PWD सारकी ती आनी कोणा कडेन तिसऱ्या कडेन आसा. अशें आसतना फक्त इतलो मोठो इम्पॅक्ट करपी जेन्ना प्रोजेक्ट गोंयांत येता, कारापूर सरवणा सारको लोडा प्रोजेक्ट, तेन्ना ताचे जी कॅरिंग कॅपेसिटी आसा ताका धरून खुबश्यो गजाली ह्यो सरकाराक विचारान घेवच्यो पडटल्यो आनी त्यो TCP मिनिस्टर एकटो घेवंक शकना. पण TCP मंत्री विश्वजीत राणे हाणें धडाकोच लायला. सध्या इतलें मोठें आंदोलन किंवा इतलो मोठो लोकांचो खंय तरी विरोध आसतना सुद्दां तो केसी क्लियर करत आसा, ताचे डिपार्टमेंट केसी 39A चे अंडर क्लियर करत आसा. 17 to 17A हाचोय वापर मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागला आनी खंयच सरकाराचेर आमच्या विरोधाचो किंवा लोकांच्या विरोधाचो निशेधाचो खंयच परिणाम जाता अशें खंयच दिसना. आतां आमकां रस्त्यार आयल्या शिवाय आमचे कडेन दुसरो पर्याय उरना. विशेश म्हणजे जी नोटिफिकेशनां येता, जी नोटिफिकेशनां काडटा किंवा नोटिफिकेशनां काडल्या, खास करून जे कारापूर सरवणाच्या बाबतींत सुद्दां, ते खरें म्हणल्यार गव्हर्मेंटाच्या म्हणजे गव्हर्नराच्या सईन किंवा गव्हर्नर ते काडटा अशे तरेन ते नोटिफिकेशन येवपाक जाय. पूण हांगा गव्हर्नराचो खंयच उल्लेख ना. ताका लागून कायद्याच्या किंवा नियमानुसार हें नोटिफिकेशन सुद्दां इल्लिगल ठरता. आमी त्या कोर्टाच्या नदरेक हाडून दिलां. कशे तरेन इल्लिगॅलिटीज गोंयांत सुरू आसा. मंत्री आपणाक कशे जाय तरेचे निर्णय घेत आसा. ते लोकांक चिड्डुवपी आसा, लोकांक खंय तरी तांकां एक विस्थापीत करपी आसा, लोकांचें आयुश्य बरबाद करपी आसा. अशे तरेचे सगळे हे विशय आसा ते कोर्टा मुखार आसा. मिनिस्टर सांगता की केस कोर्टान आशिल्ल्या कारणान आमी कांय थांबपाक शकना, आमी प्रपोजलां क्लियर करत आसा सब्जेक्ट टू द फायनल डिसिजन ऑफ सुप्रीम कोर्ट अशें तो सांगता. पण जर हें अशें आसा जाल्यार जी डॅमेज जातली ह्या सगळ्या प्रकारांत, कारण डिसिजन सुद्दां जालें, नेगेटिव्ह जालें
की तो प्रोजेक्ट गुंडाळपाचें जालें, पूण जी डॅमेज त्या प्रोजेक्टाक लागून त्या परिसरांत जातली ताका जबाबदार कोण, असो प्रश्न जस्टीस रिबेलो हांणी उपस्थित केला. तांचें म्हणणें, कारापूर सरवणाची कॅरिंग कॅपेसिटी ही खूब म्हत्वाची. थंय रस्ते धड ना, थंय उदकाची सारकी सोय ना, थंय विजेची सारकी सोय ना, थंय बाकीची कनेक्टिविटी कांय ना, थंय रोड कनेक्टिविटी ना. आनी अशें आसतना जेन्ना 2000 फॅमिलीक तुमी थंय लोकेट करपाक सोदता तेन्ना त्या परिसराची परिस्थिती कितें जातली हाचो विचार कोणें केला काय कितें? आमी जो बोवाळ करता तो त्याच गजाली खातीर आसा. कारापूर सरवणाची कॅरिंग कॅपेसिटी इतली नाच आनी ताचेर कोणें अभ्यासय करूं ना, सरकारान ताचो विचार करूं ना. TCP आपणाक जाय तें करता आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे बघ्याचे भुमिका घेवन तें सगळें पळयता. हें खंय मेरेन वचपाचें आमी ओगी रावचे ना. आमी TCPक मुदत दिल्ली, TCP डिपार्टमेंटाक मुदत दिल्ली की तुमी हें सगळें गुंडाळा, हें सगळें बंद करा. पूण तें कांय बंद करपाची लक्षणां तांची दिसना. तें सगळें चालू आसा. ताका लागून 17 तारखेक 17 जुलयाक एक महामोर्चाचें आयोजन आमी केलां. गोंयभरांतले सगळे लोक त्या मोर्चांत, म्हणजे ज्या ज्या लोकांक दिसता की गोंय आमचें खंय तरी बरबाद जाता, गोंय आमच्या संकटांत आसा, आमचो निसर्ग संकटांत आसा, आमची शेतां संकटांत आसा आनी बाकीचे जमनी आमच्या संकटांत आसा अशें तांकां दिसता, तांणी ह्या आंदोलनांत सहभागी जावपाक जाय. जस्टीस रिबेलो हांणी आनी एक विशय आयज पत्रकार परिशदेन उपस्थित केलो आनी तो म्हणजे कॅसिनोचो. ताचे म्हणण्या प्रमाण कॅसिनो मुळांत जे मांडवीत रावपाक दिल्ले ते सिच्युएशन तात्पुरतें आशिल्लें. ते ऑफशोर किंवा टेरिटोरियल वॉटर्स हांगा शिफ्ट जातले ह्या एका अटीचेरच तांकां थंय परमिशनां दिल्लीं. आतां हे टेरिटोरियल वॉटर म्हणजे कितें? एक सादारण किनारपट्टी पासून एक 10-12 किलोमिटर भितर हाका टेरिटोरियल वॉटर म्हणटा. म्हणजे ज्या उदकाचेर किंवा ज्या एरियेचेर त्या टेरिटरींचो एक अधिकार किंवा एक तांचो हक्क त्या टेरिटरीचेर आसता. ते तांचें प्रशासन थंय चलता. तितले मेरेन ताणें त्या टेरिटोरियल उदकांत आपली जी वेसल्स आसा, म्हणजे ज्यो बोटी आसा त्यो तांणी शिफ्ट करपाक जाय आशिल्ल्यो. पूण तांणी त्यो आतां मेरेन शिफ्ट करूं ना. किंबहुना तांकां मुदत वाड मेळत आसा. तांकां तांची सायज वाडोवपाक किंवा तांकां हायटॅक करपाक, थंय टॅग बांदपाक, रस्ते आडावन ऑफिसां करपाक सगळे तरेच्यो सुविधा सरकार दीत आसा. आनी कॅसिनोवाले ह्यो नेटान आपले जे कितें वेवसाय आसा तो सगळे नियम सगळे थाब्यार बसून ते सगळे करत आसा. प्रश्न फक्त वेसल्स जाचेर कॅसिनो चलता म्हणजे जहाजांचेर चलपी कॅसिनोचोच ना. गोंयच्या ऑलमोस्ट चडश्या हॉटेलांनी, मोठ्या हॉटेलांनी गेमींग चलता. थंय स्लॉट मशिनां आसा, थंय गेमींग चलता. ते सगळे तरेचो कॅसिनो लिटरली थंय चलता. आनी सरकाराचें ताचेर लक्ष आसा काय ना आमकां कळना. पूण ज्या तरेन तें चलता तें पळयत जाल्यार सरकाराची तांकां खंय तरी फूस आसा किंवा सरकाराक ताची सगळी कल्पना आसा. आतां प्रत्येक हॉटेलांत समजा जर कॅसिनो चलपाक लागले जाल्यार गोंयचें नेमकें कितें जातलें? इतले जर कॅसिनोचेर तुमकां प्रेम आसा, इतले जर कॅसिनो तुमकां जाय जाल्यार सेक्रेटरिएटांतूय स्लॉट मशिनां घाला, थंय गेमींग मशिनां घाला. जुंता हावस आसा आतां नव्यान जे बांदपाक करता थंय घाला आनी तुमकां जे जे जाग्यार दिसता थंय कॅसिनो सुरू करा. इतलो जर तुमकां प्रेम आसा कॅसिनोचेर जाल्यार तुमी तें सगळें करा. अशें खोचक एक सरकास्टीक सजेशनय जस्टीस फर्दिन रिबेलो हांणी ह्या वेळार दिलां. रिबेलो आयज थोडेशे अदीक आक्रमक दिसले. तांणी म्हणलां की आमचे एक सर्वसादारण ज्यो मिटिंग्यो आशिल्ल्यो गांवांनी एक जागृताय घडोवन हाडपा खातीर प्रत्येक तालुक्यान मिटिंग्यो आमी घेवपाच्यो आशिल्ल्यो त्यो कालचे मिटिंगेन कंप्लीट जाला आमचें टार्गेट. आमी जे लोकांक सांगपाक जाय आशिल्लें आनी लोकांक जागे करपाक जाय आशिल्ले तें आमी केलां. आतां आंदोलन हें सुरू जातलें. हें सुरू जावपा खातीर 17 तारीख जी आसा थंयच्यान आमचे सगळे गजाली ह्यो आतां फुडें नेटान चलतल्यो.
आमी आतां थारचे ना. कितें आसा तें सरकारान निर्णय घेवपाक जाय. कारण 39A हें पूर्ण इलिगल आसा. कारण रिजनल प्लॅनांत जेन्ना NDZ हे नॉन डेव्हलपमेंट झोन जाची तरतूद आसा, जे आमी ह्या पयलीं आमच्या एपिसोडांनी सांगिल्लें की NDZ हे नव्यान नोटिफिकेशन काडपाची गरज ना. रिजनल प्लॅनांत ह्यो सगळ्यो तरतुदी आसा. कारण ज्या जाग्यार रिजनल प्लॅनांत NDZ दाखयला थंय डेव्हलपमेंट खंयच ना. आनी ह्यो जागाच अश्यो आसा की थंय डेव्हलपमेंट करपूय शक्य ना. आतां ते नव्यान डिक्लेअर करून मंत्री कितें साध्य करपाक सोदता असोय प्रश्न तांणी उपस्थित केला. आतां जे दलदलीच्यो जागा आसा किंवा मँग्रुव्स आसा ते NDZच आसतले. थंय काय घरां येवची ना, थंय घरां जावपाकय शकना. ज्या जाग्यार फॉरेस्ट आसा थंय जावचें ना, कारण ते ऑलरेडी इयरमार्क केल्ले आसा. ज्या जाग्यार मार्शी लँड आसा थंय जावचें ना. अश्यो खुबश्यो जागा ज्यो आतां NDZ म्हणून जाहीर करून खंय तरी आपूण एक मोठें गोंय राखपाचें काम करता अशें जे TCP मंत्री दाखोवपाक सोदता तें बोगस आसा, तें सारकें ना. आनी ह्यो गजाली आतां ह्या फुडें आनी चड काळ आमी चलपाक दिवचे ना. आमकां एक कितें तरी ठोस भुमिका आतां घेवपाक जाय. लोक आमकां विचारता की आतां फुडें कितें? तर आतां फुडें 17 तारखेचें आंदोलन. 17 जुलय ह्या दिसा आमी TCPचेर मोठो मोर्चा व्हरपाचो आसा आनी तांकां प्रश्न विचारपाचे आसा की आमी जी तुमकां सजेशनां दिल्लीं, आमी जे तुमकां रिक्वेस्ट केल्ले, आमी जे तुमकां विनंती केल्ल्यो ताचेर तुमी कितें केलां, ताचेर तुमी कितें विचार केला. हो प्रश्न आमी ते दिसा तांकां विचारतले. सगळ्या गोंयकारांक तांणी उलो मारला की तुमी आंदोलनाच्या दिसा थंय उपस्थित रावा आनी ह्या आंदोलनाक तुमी पाठिंबो दिया, तें अदीक सक्षम करा अशें तांणी सांगलां. आमी इश्टानो, आमी हांगा थारता. हांगा व्यक्त केल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां म्हणजे दोनूय, जे कारापूर सरवण आसूं, 39A आसूं, बाकीचे 17A, 17 बाकीचे बी जी सेक्शनां आसा ताचे वयल्यान जो आवाज तांणी उठयला आनी आमी तुमचे मेरेन तो पावयला ताचेर आनी कॅसिनोच्या बाबतींत तुमी कमेंट बॉक्सान तुमची मतां नोंदया. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.